नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, गोंय वाचोवपाचो जेन्ना प्रश्न येता, गोंयचें रक्षण करपाचो जेन्ना प्रश्न येता आनी हांगचे जमीन जागे राखपाचो जेन्ना प्रश्न येता, तेन्ना खुबशे जाण हे उबे रावता आनी ताचेर आवाज उठयता. हो आवाज जेन्ना उठयलो वता तेन्ना राजकारण्याचें एक टिपिकल एक वाक्य आसता, जमनी तुमीच विकता मरे, गोंयकारच जमनी विकता मरे, हो प्रश्न. आनी हाका पयर बरी नेटाची जाप मनोज परबान मायकल लोबोक दिली. जेन्ना मनोज परब आनी मायकल लोबोचो वाद पेटलो भर मार्केटांत, तेन्ना मायकल लोबोन हेंच वाक्य वापरलें. मायकल लोबोचें म्हणणें की जमनी गोंयकारच विकता भायल्यांक आनी मागीर आमी बोवाळ करता. इश्टानो, ह्यो जमनी कोण विकता, विकत कोण घेता आनी त्यो दिल्लीकार आनी बाकीचे जे भायले येता तांकां कोण दिता? तर आयज काल खुबशे दलाल, गोंयकार दलाल आनी भायले दलाल तयार जाले. हातूंत राजकारणी मोठ्या प्रमाणांत आसा. राजकारण्याचे हस्तक जे जांकां आमी एजंट म्हणटात ते मोठ्या प्रमाणांत आसा. आनी जमनी कश्यो तांचे एका गोंयकारा कडल्यान घेवप, हाचे ट्रिकी आनी सगळे प्रेशर टॅक्टिक्स वापरपाची कामां सद्या खुबशे राजकारणी करता, हें सगळ्यांक स्पश्टपणान दिसता. मनोज परब आनी तांचे जे वांगडी आसा तांणी मायकल लोबोक ते दिसा ज्या पद्दतीन ओगी केलो, शटअप केलो, तें पळोवपा सारकें आशिल्लें. लोकांनी ताळयो वाजयल्यो. मायकल लोबोचें म्हणणें आशिल्लें गोंयकार जमनी विकता म्हणून त्यो भायले विकत घेता. गोंयकार जमनी खंयचे परिस्थितींत विकता हें आतां लोकांच्या लक्षांत येवपाक लागलां. तांचेर जमनी विकपा खातीर कशे तरेचे दबाव येता हेंय लोकांक खबर आसा. जाचे जमनी हातांतल्यान वता तांकां जें दुख्ख जाता तें दुख्ख हें परत केन्नाच त्या दुख्खाचेर एक मलम आमी जाका म्हणटा तें केन्नाच लागना. आनी त्या दुख्खांतच गोंयकार ह्यो खुबदां आपलो जगपाचो सुद्दां केन्ना केन्ना होप वगडावन बसता. इश्टानो, गोंय समजा जर राखपाचें जालें जाल्यार ताका कायद्याचें बळ जाय पडटलें, कायद्याचें बळगें जाय पडटलें. हें मनोज परबान ते दिसा मायकल लोबोक ठणकावन सांगलें. गोंयकार विकता मरे जमनी, मागीर त्यो न विकपा खातीर तुमी कितें केलें? तूं फाटलीं 12 वर्सां राजकारणांत आसा, सत्तेंत आसा, तुवें कितें केलें तें सांग लोकांक. केरळांत जमीन फिलींग करपाक आनी जी शेत जमीन आसा ती कन्वर्ट करपा खातीर कडक कायदो आसा, ताच्या विरोधांत तुवें गोंया खातीर कितें केलें? गोंयच्यो जमनी, गोंयचे दोंगर, गोंयचीं शेतां राखपा खातीर तुवें कितें केलें तें पयलीं सांग. तूं जनरल स्टेटमेंट करूं नाका. मनोज परबान इतलें म्हणल्या उपरांत मायकलाचे कांय लोक फुर्याद जाले आनी ते वादावादी करपाक आयले. पूण थळाव्या लोकांनी तांकां कडेक काडले. वाद टळ्ळो, पण जो विशय आसा तो थंयच उरलो. गोंयच्यो जमनी ह्यो नेटान ह्यो आतां ज्या स्पिडीन विकल्यो वता त्यो मागीर पेडणे मतदारसंघात आसूं, धारगळ म्हणजे मांद्रे मतदारसंघात आसूं, शिवोलींत जें कितें चल्लां ताका हिशोब ना. हालींच अंजुण्या ज्या पद्दतीन किनारपट्टीचेर म्हणजे सी शोर जाका आमी वेळ म्हणटा, थंय ज्या तरेन जमनी वचपाक लागल्या तातूंतय राजकारणी मोठ्या प्रमाणान आसा. जमनी विकत घेवपी तेच आसता आनी विकपी तेच आसता. आपले आंग दाखोवपाक हे लोक तयार नासता, पूण लोकांक खबर आसा की थळाव्या हाचेर कितें चल्लां तें. मायकल लोबोन आरोप केलो की तुमचें लक्ष कळंगूट आनी शिवोलेचेर आसा. फुडले आतां 2027 जी वेंचणूक येवपाची आसा थंय तुमचें लक्ष आसा. आतां हो जालो पॉलिटिकल भाग, पूण जमनी वता ही वस्तुस्थिती आसा. भायले लोक येवपाक लागले. कळंगूटकार थंय आतां मायनॉरिटीन गेल्या, अंजुणकार मायनॉरिटीन गेल्या, बागांत गोंयकार मेळपाक कठीण जाला. इतलेंच न्हय जाल्यार पेडण्या मतदारसंघात आतां हळू पेडणेकार हे मायनॉरिटीन वचपाक लागल्या आनी मेजॉरिटी ही भायल्यांची मोठ्या प्रमाणांत जाता हें स्पश्टपणान दिसता. हरमल कितें चल्लां? हरमल जमनी लोकल लोकांच्यो गेल्या. लोकल लोक थंय आतां मुणकार तांचेच, जांकां जमनी विकल्या तांचेच जावन रावता. तांच्याच जमनी
चे रक्षण करपा खातीर सध्या सेक्युरिटी गार्डाची भुमिका हे थळावे लोक आतां करपाक लागले. ताका जमीन विकप आनी ताच्याच हातूंत गार्डियन नाजाल्यार ताचो सेक्युरिटीचो इन्चार्ज म्हणून तो रावता आनी तातूंत तो धन्यता मानता. ही परिस्थिती आसा. आतां जेन्ना आमी जमनी वाचोवपाचो विशय म्हणटा, देशांतल्या कितल्याशाच राज्यांनी, खास करून आतां सिक्किमाचो जो आमी विशय ह्या पयलीं हांगा उल्लेख केला की सिक्किमांत एक युनीक लँड गव्हर्नन्स असो कायदो आसा, जातूंतल्यान मेन कायदो ना, जमनी विकपाचो कायदो न्ही, पण बारीक बारीक 2-3 अशे तरेन कायदे थंय जाल्या की तातूंतल्यान ऑटोमॅटीक जमनीचें रक्षण जाता. तातूंत एक आसा तो इंडिजिनस रायट, म्हणजे जे थळावे लोक आसा, मूळ निवासी जाका आमी म्हणटा, तांकां तांच्यो जमनी वांटोवपा खातीर हो कडक कायदो आसा. ह्यो जमनी मुख्य म्हणजे ट्रान्सफर जायना, दुसऱ्याच्या नांवान त्यो ट्रान्सफर जायना. ताका लागून भायले हे जे धनीक लोक आसा, पयशेकार लोक आसा, ते त्यो जमनी विकत घेवपाक शकना. हो एक जालो कायदो. दुसरो तातूंतलो जो सब कायदो आसा तो एग्रीकल्चर सस्टेनेबिलिटी, शेतीचेर जगपाचे जे हे आसा, जे उपाय आसा ते थंय वाडयल्या. शेतीचेर जगून शेती वाडप आनी शेती वाडोवपा खातीर प्रोत्साहन दिवप सरकारान, हें थंय चालू आसा. ताका लागून लोक हळू शेतां कडेन चड वचपाक लागल्या. सिक्किमा सारक्या दोंगराळ भागांत ज्या जाग्यार सपाट म्हणजे जे आमी प्लेन म्हणटा ते खंयच दिश्टी पडना, पण आसा त्या परिस्थितींत सुद्दां ते लोक थंय आपापल्या पद्दतीन शेतां पिकयता, मागीर गायो पोसता, म्हणजे डेरी फार्मींग इतल्या बऱ्या तरेन सिक्किमान केलां की हळू लोक आतां आपल्या थंयच्याच उद्योगाचेर, थंयच्याच वेवसायाचेर हे जगपाक शकता. थंयच्यान तांकां खूब मोठ्या प्रमाणांत भायर येवपाची आयज गरज पडना, कारण ते सस्टेन जाल्या. थंय सस्टेनेबिलिटी आसा, एग्रीकल्चर सस्टेनेबिलिटी थंय आसा. सरकार पुराय तरेन त्या लोकांक थंय सपोर्ट करता. हे जाले 2 गजाली. तिसरी जी गजाल आसा ती एनवायरमेंट इंटिग्रिटी, पर्यावरणाचें रक्षण. कायद्याचे एक जे बळगें आसा तें पर्यावरणाचें रक्षण करपा खातीर आसा. ते थंय इतले स्ट्रॉंग पद्दतीन आसा की खंयच लोक दोंगर कापपाक शकना. हांगा जशें गोंयांत सर्रास दोंगर कापणी चालू आसा, हिल कटींग ज्या पद्दतीन चालू आसा, ते तशें हिल कटींग थंय दिश्टी पडना. थंय ते आपल्या परीन तांणी निसर्ग राखला आनी तो निसर्ग राखपा खातीर जे कायद्याचें बळगें जाय, जें आमी म्हणटा, तें थंय पुराय तरेन आसा. गोंयांत तें आसा काय कितें, हो प्रश्न हांगा उपस्थित जाता. दुसरें जें उदाहरण आसा तें हिमाचल प्रदेशाचें. हिमाचल प्रदेशांतूय अशेच इंटर कनेक्टेड कायदे आसा. तातूंत प्रोटेक्ट लोकल फार्मर्स, जे थळावे शेतकरी आसा तांचें हितरक्षण थंय जाता त्या कायद्याच्या हातूंतल्यान अंतर्गत. दुसरें आसा ते लँड जे दुसरें आसा की धाकटे ल्हान जे फार्मर आसा तांचें हितरक्षण करप. हें तांणी त्या खातीरय कायदे कडक केल्या. तातूंतल्यान शेतकऱ्यांचें थंय ऑटोमॅटीक रक्षण जाता आनी ते खंयच थंय शेणना. आनी कायदे आसा जे जेणे करून जमनी थंय सुरक्षीत उरता. उत्तराखंडांतूय सादारणपणान तशेच कायदे आसा आनी ताणें आपले जे जमनी वांटोवपाचे जे तांची मोहीम आसा ती घट केल्या. आतां हिमाचल प्रदेशाचें जेन्ना आमी उदाहरण म्हणटा, थंय लोकसंख्या 40 लाखच आसा सर्वसादारणपणान. आनी त्या 40 लाख लोकसंख्येचें कशें रक्षण करप तें करता आसतना आपले जमनी, आपले जागे, आपले दोंगर आनी आपलो निसर्ग, पर्यावरण हें कशें राखप हें तांणी बरे तरेन थंय दवरलां. हाका कायद्याचें एक स्ट्रॉंग एक बेज आसा, ताका लागून तें शक्य आसा. गोंयांत हें कित्याक जायना हो प्रश्न आतां मेरेन कितल्याशाच लोकांनी उपस्थित केला. गोंय जेन्ना हें स्टेटहूड जालें तेन्ना खरें म्हणल्यार स्पेशल स्टेटसाचो विशय फुडें येतालो. आतां गोंयकारांनी त्या टायमार हो विशय लावन धरपाक जाय आशिल्लो. जेन्ना दोनी सायडीन मोठ्यो स्टेटी आसा, जांची आमची बॉर्डर जेन्ना मोठ्यो स्टेटी जेन्ना शेअर करता, महाराष्ट्र आनी कर्नाटका, तेन्ना ल्हानशें गोंय म्हणजे एक जिल्लो सुद्दां हो गोंया परस कर्नाटकाचो मोठो आसा, महाराष्ट्राचो मोठो आसा. अशा जाग्यार ही जमीन हांगची संस्कृती, हांगची हेरिटेज, हांगचो इतिहास आनी बाकीचें सगळें हें जर प्रोटेक्ट आनी हांगचें पर्यावरण हांगा हें जर प्रोटेक्ट जर जावपाक जाय आशिल्लें
जाल्यार तेन्ना एक गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळपाक जाय आशिल्लो. आतां वेळ तरी गेल्ली ना, अजुनूय कांय गजाली करप शक्य आसा. हे मायकल लोबो सारके लोक कित्याक करना, की जे आयज गोंयचे मोठ्यो मोठ्यो गजाली करता, गोंयकारांच्या हिताच्यो गजाली करता, ते ह्यो गजाली कित्याक करना, हो म्हत्वाचो प्रश्न उपस्थित जाता. सगळ्यांत जो मेजर आयज विशय आसा तो गोंयकारांचेर ज्या पद्दतीन भायले येवन हांगा अतिक्रमण करता तो प्रश्न आसा. तातूंत कर्नाटक आनी गोंयकार हांच्या मदलो संघर्श हो उघडपणान दिसपाक लागला. आनी हो उघडपणान दिसपाची कारणांय सगळ्यांक खबर आसा. दाबोळींत ज्या पद्दतीन वादाची ठिणगी आसा, सिद्धण्णा मेटी हांणी ज्या तरेन स्टेटमेंट केलो, म्हापशांत शंभू शेट्टर हांणी ज्या पद्दतीन स्टेटमेंट केल्या गोंयकारांक चिथावन घालपाचें, ते ताका जबाबदार आसा. सरकारान तांकां खरें म्हणल्यार आतां मेरेन ठणकावन सांगपाक जाय. सिद्धण्णा मेट्टी उपरांत शेट्टराकय उलोवपाची खुमखुमी आयल्या. जेन्ना कर्नाटकाच्या खंयच्याय गजालीक कोणी विरोध करता, जाका ते आपले थंयचे नीज गजाली म्हणटा, कर्नाटकाचे हितरक्षणा खातीर ज्यो गजाली आवश्यक आसा त्यो गजालीच्या विरोधांत समजा एखादो मनीस सुद्दां थंय बोवाळ घालपाक लागलो, थंय भाशावाद आसा, थंय भाशावाद जेन्ना चालू आसता तेन्ना एखाद्यान थंय मराठी हो विशय जर म्हणलो, कारण तांची भाशा उलोवपाची मराठी आसा, जाल्यार तांच्या तोंडाक, तांच्या नेत्यांच्या तोंडाक काळें पुसपा मेरेन हे कन्नड वेदिकेच्या लोकांनी थंय बेंगलोराक केला, बेळगांवांत केला आनी सगळे कडेन केला. तुमचें हित जेन्ना तुमच्या हिताच्या आड गजाली घडटा तेन्ना तुमी सगळे तरेचे एक्स्ट्रीम स्टेप्स तुमी घेता. आनी गोंयांत येवन गोंय जें हडप करपाचें सद्या जें चल्लां, गोंयच्यो जागा जमनी आनी गोंयचो कल्चर आनी गोंयची आयडेंटिटी सुद्दां आतां खंय तरी ती ग्रेप करपाचे सगळे यत्न आतां सद्या चल्ल्या. गोंय जे राजकारणी आसा तांकां मतां जाय, तांकां वोट बँक जाय, सो ते हाचेर कांय बोवाळ करचे ना. पयरूच एक गजाल म्हणजे सगळ्यांचे दोळे उगडे करपा सारकी ती गजाल आसा. न्यूयॉर्काचो जो मेयर जालो, त्या मेयरान आनी ताच्या समर्थकांनी अमेरिकेचो ध्वज सकयल देंवयलो, म्हणजे फ्लॅग सकयल देंवयलो आनी आपलो लायलो. आतां जेन्ना मेजॉरिटीन येता आनी जेन्ना सत्ता तांच्या हातान वता तेन्ना कितें मेरेन जावं येता तें स्पश्टपणान हे घटनेन दाखोवन दिलां. गोंयचें हेंच जावपाचें आसा. गोंयचें हळू कल्चर बदलपा पासून, भाशा बदलपा पासून सगळ्यो गजाली हळू इतिहास सुद्दां फुडें बदलतलो. गोंयची विधानसभा ही मेजॉरिटी ह्या भायल्या लोकांची जातली हाका आनी खूब काळ उरला अशें दिसना. हें खूब लागीं पावलां. म्हणून जेन्ना कोणी गोंयच्या हिताच्यो गजाली गोंयकार जेन्ना उलयता आनी ताका जेन्ना एखादो मनीस विरोध करता आनी ताच्या फुडें वचून आपलें स्टेटमेंट करता, त्या शेट्टरान स्टेटमेंट केला की आमच्या मता शिवाय तुमची झडपी कॅन्डिडेट निवडून येवपाक शकना. आतां हें चड जालें. तुमी मुळांत येता हांगच्या गोंयकाराच्या वाट्याचें सगळें तुमी घेता, हांगा प्रत्येक गजालींत तुमचो वांटो आसता, हांगा हळू तुमी जमनी लोकांच्यो घेवपाक लागले, गोंयचे बाकीचे सगळे जे हक्क आसा ते आतां ताजेर तुमी दावो करपाक लागले आनी वयल्यान आतां मतांचें राजकारण करून तुमी परत एकदां सगळे पॉलिटिकल हातूंतय तुमी जेन्ना अशे तरेन अतिक्रमण करता तेन्ना खंयचो गोंयकार ओगी बसपाक शकता आनी तो कित्याक रिएक्शन दिवचो ना, हें साहजीक आसा. मायकल लोबो सारको मनीस आयज भायल्यांचें समर्थन करता. एखादे खंयचोय भारतीय मनीस खंयी वचून पोट भरपाक हो शक्य आसा ताका, कारण ताणें तो केलें म्हणून तातूंत रॉंग कांय ना, चूक कांय ना. पूण जेन्ना तो थंयचे थळाव्या लोकांक जेन्ना डॅमेज करता, थळाव्या लोकांचे हक्क जेन्ना तो खावपाक सोदता आनी थळाव्या लोकांचेर तो कुरगडी करून राजकीय स्पेसय जेन्ना ऑक्युपाय करपाक सोदता तेन्ना लोक ओगी रावना, लोक बोवाळ घालतलेच. म्हणून जेन्ना मनोज परबान भर थंय ओपन हाचेर जेन्ना डिबेट जाली मोठी, बोवाळ जेन्ना जालो आनी तेन्ना जेन्ना ठणकावन सांगलें तुवें कितें केलें 12 वर्सां, तुवें कायदो कित्याक हाडूना, तो मायकल ताका सांगता तुजो आसा मरे, तो कित्याक करना, म्हाजो आसाच, म्हाजो थंय बोवाळ घालता, पोगो बील हाडला ताका सपोर्ट कर, बाकीच्यो ज्यो गजाली आमी करता ताका सपोर्ट कर. हें ताणें तेन्ना जेन्ना सांगलें लोकांनी मोठ्या प्रमाणांत ताळयो वाजयल्यो आनी ताका मनोज परबाक सपोर्ट केलो. गोंयकारपण जर राखतले जाल्यार 1968चे जे एक मर्यादा हें निश्चित जाल्या पोगो बिलांत, ते सुद्दां जर एकदां मान्य जालें, ताजेर सुद्दां जर कायदो पास जालो
जाल्यार सुद्दां खुबशे प्रश्न सुट्टले. तातूंतल्यान 15 वर्साच्या राबित्याचो जो दाखलो दिवन जांकां गोंयकार करपाचें जें सद्या हें चालू आसा ताचेरय बंधनां येतलीं, नियंत्रण येतलें आनी खरो गोंयकार कोण हो स्पश्ट जातलो. गोंयकाराचें हितरक्षण तातूंतल्यान बरे तरेन जावपाक शकता. हें ते दिसा हो सुद्दां चर्चेचो विशय थंय आशिल्लो आनी लोकांनी ताका मोठ्या प्रमाणांत समर्थन दिलें. हें विशेष. राजकारण हें येतलें, राजकारण वतलें, पूण गोंयच्या लोकांचें हितरक्षण जावप ही काळाची गरज आसा. हें ते दिसा मनोज परबान स्पश्ट सांगलां. आनी जो कोण ही भाशा उलयतलो तो मागीर विजय सरदेसाय आसूं, तो मागीर काँग्रेसचो युरी आलेमांव आसूं, नाजाल्यार बाकीचो आनी कोणूय आसूं, लोकांचो ताका पाठिंबो मेळटा हें आतां स्पश्टपणान दिसपाक लागलां. आनी ह्या फुडें ह्यो गजाली अशे तरेन दिसत रावतल्यो. अशे तरेचे संघर्श आनी ताचेर लोकांची रिएक्शनां ही आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटली. 39A हो TCP एक्टाचो कायदो हो हें धरून, दोळ्या मुखार धरून कितलींशींच आतां कन्वर्शनां फाटल्या दारान चालू आसा. खरें म्हणल्यार हें थांबपाक जाय. 39Aच कॅन्सल जावपाक जाय आनी जमनी कन्वर्ट, शेत जमनी कन्वर्ट करपा खातीर कडक कायदो सद्या आतां ताची गरज आसा गोंयांत आनी तो हाडपाची गरज आसा. जाल्यारच गोंयचें हित आसा. जमनी कन्वर्ट करपा खातीर 39A ह्या कायद्याचो जर गव्हर्मेंट वापर करूंक शकता जाल्यार जमनी कन्वर्ट ना जावपा खातीर आनी जमनी विकल्यो वचपाच्यो ना आनी विकूंक जायना ह्या खातीर हिमाचल आसूं, सिक्कीम आसूं ह्या धर्तीचेर सरकार कायदो कित्याक हाडना हो प्रश्न आसा. हो प्रश्न ते दिसा विचारला आनी ताची जाप आतां गोवा गव्हर्मेंट आनी जे राजकारणी आसा, जे गोंयचे हित चिंतता त्या सगळ्यांनी दिवपाची गरज आसा. आमी हांगा थारता. जर आमी सांगिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी ते लायक करा एपिसोड, तो सबस्क्रायब करा आनी तुमचे कमेंट बॉक्सान दिया. धन्यवाद.